Welcome to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. दाबोळच्या वालेस जंक्शना लागसार महामार्ग प्राधिकरणान कसलीच पूर्व सुचोवणी दिनासतना 50 वर्सां आदल्या इमारतींची मोडतोड केल्ल्यान बरोच बोवाळ जालो। आमकां कांयच कळयलें ना, तशेंच लुकसाण भरपाई लेगीत दिवंक ना। आमी करप कितें, वचप खंय, थळावे सरकाराकडेन जाप मागपाक लागल्यात। महामार्ग प्राधिकरणान कसलीच पूर्व सुचोवणी दिनासतना कितल्योशोच इमारती नष्ट केल्या असो दावो केल्ल्यान दाबोळच्या वालेस जंक्शना लागसार तणाव निर्माण जालो। दाबोळी ते क्विनी नगर मेरेनच्या सध्याच्या उड्डाण पूल आणि महामार्ग विस्तार प्रकल्पाकडेन ही मोडतोड संबंधित आशिल्ल्याचे थळाव्या लोकांनी सांगले। या प्रकल्पा खातीर अधिकाऱ्यांक जमनीची गरज आसा खंय, तरी अचकीत कारवाय केल्ल्यान परिणाम जाल्ल्या रहिवाशांनी आपली खंत उक्तायली। तांकां कसलीच पूर्व सुचोवणी वा लुकसाण भरपाई दिवंक ना अशें थळाव्यांनी सांगले। या घडणुके उपरांत थळाव्यांनी खंयचीय अतिरिक्त मोडतोड जावच्या पयलीं पारदर्शकतायेची मागणी केल्या। एक साइडीन डेमोलिश जाल्लें आसा। तांचे कडेन आमी टायमींग घेतला, 8 दीस पासून तेणें आमकां टायमींग दिला। सो तुमी पळया म्हणून बाबा कितें जाता कितें जायना तें कोणें सांगा, बाबा कितें करपा तें करात। तेजे उपरांत 8 दिसां उपरांत आमी येतले आनी डेमोलिश करतले। पूण डेमोलिश करतना तुमकां कितें नोटीस बी दिल्ली? नोटीस दिवना, आयज पासून कांय नोटीस दिवना, नाजाल्यार तेंचे कडेन जे डेमोलिश ऑर्डरय ना। तांकां विचारलें, रात्यां भितर येवन डेमोलिश केलें? हय, सांजे वयली येवन तेंच्यान डेमोलिश केलें आनी म्हाका लागलें हेंवूय वयतलें म्हणपाक आनी मार्कींग करून गेले ते। मार्कींग जाल्यार इतले पर्यंत मार्कींग दिला, इतले पर्यंत तुमचे वयतले। सो आमी म्हणटा कितें, इतले पर्यंत आमकां वयता त्या प्रमाणे बाबा आमकां मागीर आमी खंय वचपाचें, आमी वचपाचें खंय? हांगासर म्हागेले मुखार एक रूम आसलो तोय मोडून घातला आनी हे सायडीन म्हागलो बी मोडून घातला। आतां ते सगळे पोटरे बिटरे सगळे मोडून फोड करून गेले काल। आनी आतां आमी कितें करपाचें, हे खंय वचपाचें, खंय रावपाचें आमी वचून? कितले 50 वर्सां जाले आमी हांगा रावताले, आमकां तेणी कांय नोटीसय दिवना, कांय ना। आतां हेजे कितें जो विचार, ताका लागून आमी राती माविना फुडें गेले। माविनान सांगलें आमकां बाबा आपूण येता, आपूण पळयता म्हणून। मागीर असो क्रॉस वयता म्हणटा, क्रॉस वचून असो क्रॉस वयता म्हणटा। सो आमी तांकां विचारलें बाबा एटली एडजस्ट करा, आमकां खातीर एडजस्ट करा, कितें तरी आमकां मेळपाक जाय न्ही। आनी इतले वर्सां आमी रावता, अरावंड जाले कमी 50 वर्सां जालीं आतां आमी हांगा रावतात। सो आमची कांय व्हॅल्यू ना जालो हां। आतां रावले आमी आनी खंय वचूना, आमी आनी खंय कांय करूना। सर येतलो आनी तेजेर मागीर जो तो कितें सांगतलो त्या प्रमाणे आमी वागतले। पूण कितें आमकां कितें बरें जाय न्ही, आमकां कितें बरें जाय तें सांगूंक जाय न्ही। कित्याक आमी आजून बसून एक तर आमकां कोणें गव्हर्मेंट जॉब दिवना ना, आमी अशें आमचे स्वताचे पांयाचेर आमी रावन उबी रावन हें केल्ली आसा। सो येदे व्हडलें स्ट्रक्चर तूं आतां मोडटा जाल्यार मागीर वयतले आमी खंय? नोटीस तरी इश्यू करूंक जायले, नोटीसय दिवंक ना, कांय ना म्हणटा। आमी पेपरार डिक्लेअर केला म्हणटा आनी तुमी बाबा कितें आसा तुमचे कडेन तेवूय कांय ना। तेंचे प्लॅन बीन कितें दाखयला रस्त्यार? कांय दाखोवना, कांयच दाखोवना। येयल्या मोडल्या आनी गेल्या। खूब वर्सां जालीं आतां तो वोड आसा। खरें तुका म्हाका रडोन येता त्या वोडाक पळयत जाल्यार, खरेंच रडपाक येता। असलो येदो व्हडलो वोड, हांव जेन्ना ल्हान आसलो पळय स्कुलाक वयतालो तेन्ना ते म्हाज्या हातीचो इतलो आसलो ताका धरून हांव असो उबो रावतालो। आज ते मोडपाक वयता म्हळ्यार खरें म्हाजे दोळ्यासून तुका भायर सरता हे वोडाक पळयत जाल्यार। आतां वोट तेणी शिफ्ट करता म्हणल्यार खातारता कितें करता सांगना कितें? वोट म्हणटा म्हाका आतां पयलून ट्रीम करतले आनी चारी सभोवतीन ते खणटले आनी ती मुळे कट करतले आनी मोडून व्हरतले थंय। आतां तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें कितें, आमचें हांगा देवूळ आसलें, देवूळ पर्यंत तुमगेलें वयतलें, देवळा पर्यंत तेजे मुखार आमी येवपा ना। देवळा पर्यंत आतां देवूळ काडले उपरांत तेच्यान थंय शिफ्ट केलें आनी ते आतां देवळासून मागीर आतां ते मुखार 10 मिटर भितर येवं पयलू सांगलें देवळा पर्यंत वयतलें म्हणून, आनी आतां फाटल्यान 7-8 मिटर भायर वयता। फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन आसा तेवूय मोडटा आनी एक आतां मोडून गेला। तुमची मागणी बी कितें आसा गव्हर्मेंटा कडेन? आमची मागणी म्हणल्यार आमकां आतां इतलें लॉस जाला पळय, सगळें दोळे मुखार दिसता, कितें तरी आमकां गव्हर्मेंटान हेल्प करचो असो अशें आमकां दिसता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी अरुण नाईक।